बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमेन. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरी कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेसू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्रत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो. आंकवार मरयेतावन जल्मालो, पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गा सोडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्रत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बुकसाणे, कुडीचे जिवंतपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. भावार्थाचे विधान. सर्वेस्परा देवा, तूं एकच देव आनी एका देवा थंय ते एक जण बाप, पूत आनी पवित्रत्मो म्हूण हांव तीर सतमंता. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पातका खातीर मेलो, आनी जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो म्हूण हांव सतमंता. ही सतां आनी कातोलीक पवित्र सभा शिकयता ती सर्व सतां हांव सतमंता आनी उसारता. कित्याक तूं सासणीक सत आनी सणवाय, आनी तुवें ती उगडापी केल्यान तूं फटयनाय वा फटवून पडनाय. ह्या भावार्थान जिवंक आनी मरोवंक हांव खुशी व्हरता. आमेन. भरवशेचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तुजे कृपेन सर म्हज्या पातकांचे बोगसाणे आनी ही जिणये उपरांत सासणीक सूख जोडटली म्हूण हांव भरवसता. कित्याक तूं सर पदवेदार, विश्वासी, दयाळ आनी काकुळदार, आनी तुवें तें बसयलां. ह्या भरवशान जियोंक आनी मरोवंक हांव खुशी व्हरता. आमेन. मोगाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, सर वस्तुंपरास चड हांव तुजो मोग करता, आनी तुजे पासत म्हज्या पेल्याचो हांव मोग करता. कित्याक तूं वर्तो, अपरिमीत आनी सर बरो, आनी सर मोग तुका फावो. ह्या मोगान जियोंक आनी मरोवंक हांव खुशी व्हरता. आमेन. दुखीचें विधान. म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पातकांची हांव दूख धरता, आनी ती कांटाळटा. कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली. पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सर वस्तुंपरास
चड मोग फौजल्ल्या देवाक हांवें अपमान केलो. देखून तुजे कृपेच्या आदारान आनी मुखार पाताक करिना म्हण आनी पातकाचे सामाये सुकयतले म्हण तिर निश्चय करता. आमेन. आपले समयाची साकन तुझ्या शब्दप्रमाणे मुझे तें जावं. नमान मरी कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदेत जियेलो. नमान मरी कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी काबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्याव. ताच्या कश्टां आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. राखण भडव्याकडे मागणे. देवा गेल्या भडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दायेन म्हाका दिला. तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सरल्ल्या भावर्त्या पासोत मागणे. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. म्हज्या देवा म्हज्या सायबा हांव तुज्या पांयांक पडटा. हांव तुका अर्गां दिता. अंतस्करणी नमस्कार करता. व्हड तुजो उपकार मानता कित्याक तुवें म्हाका रचलो म्हूण निजक्रिस्तांव केलो म्हूण आज पर्यंत सांबाळलो म्हूण. जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी सायबा. म्हजो मोव म्हजी कूड तुज्या हातान दिता. म्हजी चिंतना म्हजे शब्द म्हज्या आयच्या दिसाचे कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पिता. तुज्या व्हडा मनाक म्हज्या पातकांच्या फारीकपणाक म्हज्या जेजू तुज्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्या पासोत बक्षी म्हजी समेस्त पातकां म्हजी पातक्याची काकुळट कर. देवा पवित्रत्म्या दी सायबा तुजी कृपा आयच्या दिसा पातकांत हांवें पडना जावच्याक तुजे उपादेश सांबाळूंक म्हजे कायदे पाळूंक म्हजी पातक्याची काकुळट कर. म्हाका पातक्याक बक्षी. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासोत भाग्यवान सदांच अवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो
म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. नमान रणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी भरवशा तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी एवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसता आस्कार हुस्कार सोड आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोवी, आंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासोत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. देवाचे उपादेश. पयलो, एकानिसा देवाक मान दी. दुसरो, देवाचे नांव व्यर्थ काडिनाका. तिसरो, आयतार आनी सोंताचे दीस भाग्यवंतपणी सांबाळ. चवथो, माय बापाक मान दी. पांचवो, जिविशी मारिनाका. सवो, प्रद्वार करिनाका. सातवो, चोरिनाका. आठवो, फोट साक्स सांगनाका. नवो, पेल्याचे स्त्रियेची आशा करिनाका. धवो, पेल्याच्या वस्तूंची आशा करिनाका. पवित्र सभेचे उपादेश. पयलो, आयतार आनी सोंताच्या दिसांनी मीस भेटोवचे आनी त्या दिसाच्या पवित्रपणाक अडखळ हाडटा तो वावर करिनासता रावचें. दुसरो, पवित्र सभेन नमियारल्या दिसांनी चिंचवार करचो आनी मांस खायनासतना रावचें. तिसरो, वर्साक एक पावटीपणी खुमसार जावचें. चवथो, पास्कांच्या वेळारपणी क्रिस्त प्रसाद घेवचो. पांचवो, पवित्र सभेच्या आनी तिच्या मणयारांच्या गरजांक पावचें. सक्रामेंत सात. पयलो, पवित्र स्नान. दुसरो, तिरावणी. तिसरो, क्रिस्त प्रसाद. चवथो, प्राचीत. पांचवो, पिडेस्तांची मागणी. सवो, याजकांची संस्कारणी. सातवो, लग्न. मोगाचे दोन उपादेश. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मोनान आनी सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करूंक जाय. तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करूंक जाय. भांगारा सारके नियम. जे कितें हेरांनी तुमकां करीचे म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. देव संबंधाचे 3 गुण. भावात, भरवसो आनी मोग. बरे सालीचे 4 प्रमुख गुण. शाणेपण, नीत, धैर्य आनी मीत.
पवित्रत्म्याची 7 देणी. जाणवाय, गिन्यान, बोध, घटाय, समजणी, भक्त, देवभिरांत. पवित्रत्म्याची 12 फळां. मायामोग, संतोष, शांती, सस्निकाय, दयाळाय, बरेपण, उदारपण, साधेपण, विश्वासीपण, मानसुगी, स्वार्थमन, निष्कळपण. दयाळ करण्यो. मुखेल दयाळ करण्यो 14. कुडीच्या फायद्याच्यो 7 करण्यो. भुकेल्यांक जेवंक दिवचें, तानेल्यांक पियेवंक दिवचें, विणग्यांक न्हेसूंक दिवचें, निराश्रितांक आसरो दिवचो, पिडेस्तांक भेट दिवची, बंदीत आसलेल्यांक भेट दिवची, मेल्ल्यांक निकेपुंचें. आत्म्याच्या फायद्याच्यो 7 करण्यो. दुबाव्यांक बूद सांगची, नेणाऱ्यांक शिकोवचें, पातक्यांक देवातें परतूंक पेसाडचें, दुखेस्तांक भुसोवचें, आत्मान भोगसूंचें, हेरांनी दिवची इजा सोंसनिकायेन सोंसची, जिव्या आनी मेल्ल्या पासून मागचें. महापातकांची 7 मुळां. गर्भ, आबलेस, कामातुराय, राग, पोटादपण, मोसोर, आळसाय. निमाण्यो 4 वस्तू. मरण, सर्ती, येमकोण, सर्ग. 8 भागी. आपण दुर्बळी म्हूण जणां आसात तीं कितलीं भागी. सर्गींचे राज तांचें. रुदान करतात तीं कितलीं भागी. देव तांकां भुसयतलो. सादी भोळी कितली भागी. पृथ्वी जातली तांचें दायज. देवाची कुशी करूंक भुकेतात आनी तानेतात तीं कितलीं भागी. तीं धादोशी जातलीं. दया दाखयतात तीं कितलीं भागी. तांकां दया मेळटली. नितळ मोनाची कितली भागी. देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावरतात तीं कितलीं भागी. तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. निती पासो दगदणी भोगतात तीं कितलीं भागी. सर्गींचे राज तांचें. जेसू पासो तुमकां आत्मान सोसूंक, दगदणी भोगूंक आनी सर थरांची घडपाक करून तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितलीं भागी. संतोष आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गराज्यांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमचे आदी आसल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच धग दिल्यात.